गोवा कुरियर फाटली 10 वर्सां सुमार गोंयकारांक ती केटर करता आनी हातूंतल्यान गोंयकारांक आपली कशी सगळी आपल्याची जितली आवडीची गोष्टी आसा ती दोळे धांपून ह्या कुरियर सर्विसींतल्यान हाडपाक मेळटा. आनी तांची गोंयभर सेंटर आसा, मडगांव तांचें मेन ऑफीस आसा, हांव आतां आक्षी आसा. आक्षी तांची एक मेन, आक्षी एक्चुली 2-3 सेंटर आसा आनी आक्षी तांचे मेन एरिया, कारण हांगा खूब तांचे कस्टमर आसा. कारण गोंयकार चड करून जे UK रावल्या ते UK भरपूर मोठ्या प्रमाणाचेर गोंयकार आसा, म्हणूनच मॅक्झिमम पार्सल ह्या गोवा कुरियर सर्विसींतली वता ती UKक वता. वेगवेगळे तरेचे आयटम ह्या कुरियर सर्विसीचो यूज करून गोंयकार आपल्या क्लोज मनशां खातीर धाडटा आनी चड करून UKक वता, त्या शिवाय USA वता, कॅनडा वता आनी आयर्लंड, स्कॉटलंड अशे वेगवेगळ्या देशांनी हांच्यान हे आयटम्स लोक धाडटा. आनी गोंयकार खास करून ते तांचे कोण सोयरे दायरे ह्या देशांनी आसा तांकां हातूंत भितर जॅगरी आसा, मागीर माडाचें गोड, टॅमरीन चीज, मागीर कोकम, मागीर सॉसेजीस खंय खूब मोठ्या प्रमाणाचेर लोक हांचे धाडटा, कारण थंय ते सॉसेजीस मिस करता आनी ताजे खातीर हे जे आयटम आसा हे युनीक टू गोवा आनी ताजे खातीर हे ड्राय फीश खारें नुस्तें, सो अशे तरेचे मसाले, लोणचीं, सो अशे तरेचे कितलेशेच आयटम. मागीर कपडे तर धाडटाच, त्या शिवाय चणे भिकणां, ती खूब गोंयकारांक चणे भिकणां खावपाची आवड आसता, सो ते चणे भिकणां घेतात. मागीर वेगवेगळे स्नॅक्स, मागीर इवन खंय आदोळी सुद्दां हांच्यान वता. ह्या वर्सा खंय मोठ्या प्रमाणाचेर आंबे गेल्यात, कारण आंबे एक्चुली ह्या वर्सा भरपूर जाले आनी ताजे खातीर आंबे खंय मोठ्या प्रमाणाचेर हांच्यान गेल्या. खंय टनांची टन आंबे लोकांनी हांच्यान धाडल्या. इवन तांणी पळय हांगा रेडीमेड हांगा हाडून दवरिल्ले आसा वेगवेगळे तरेचे मसाले, सो कोणाक जर जाय जाल्यार लास्ट मिनीट जर याद ना, विसरले जाल्यार ते पार्सला भितर घालपाक शकता घेवन. त्या शिवाय सायडीन इवन चणे भिकणां मेळटात, खंय लोक वचून थंय चणे भिकणां हाडटा. सॉसेजीस तर हांगा खूब स्टॉल आसा, सो इजिली अवेलेबल आसा. अशे तरेन गोंयकार ह्या कुरियर सर्विसीचो इतलो बरो यूज करता आनी मोठ्या प्रमाणाचेर गोंयची वेगवेगळे ट्रेडिशनल स्वीट्स पासून फूड आयटम्स, मसाले, हे सगळे गोष्टी लोकांक मेळटा आनी तांकां फील लायक होम जाता. गोंयकारांक खंय ज्या कंट्रीन ते आसा, खास करून UK जेन्ना आसा तेन्ना तांकां खरेंच आपले गोंयचे फ्लेवर्स तांकां थंय बसून खावपाक मेळटा.